Headlines brought to you by Panchamruta. Rama हल्ल्याचे केशींत 7 जाणांक उखल्ले. हल्ल्याचो हेतू अजून अस्पश्ट. व्हिडिओ काडटल्याचो फोन अजून रिकवर जायना. मायकल म्हणटा मास्टर मायंडाक सोदात. रामा सेक्युरिटींत खासा वळणात. आमदार गोविंदाचे प्रताप गोंयकारांनी पळयले. तो बरो कलाकार. गोमंत भूषण भेटोवया. मंत्री तवडकाराच्या थोमणे. गोविंदान केल्ले तवडकाराचे कार्यक्षमतेचेर आरोप. काणकोणा हायवेर माशा 2 कंटेनरांनी रस्त्यावेल्या 11 गोरवांक चिड्डिली. सगळीं गोरवां सोंपलीं. गाडयांचेंय लुकसाण. गोरवांचो बंदोबस्त करात, लोक मागतात. कोडार IIT प्रकल्प मोठे स्कॅम. पंच, आमदार, मंत्र्यां सयत मुख्यमंत्र्याचोय हात. आरजीपीचो सरकाराचेर फार. थळावो आमदार, मंत्री खंय लोकांक भिता. बेतालभाटी बसी पोंदा 72 वर्सांचे जाणटे बायलेक आगताक मरण. बसींतल्यान देंवली त्याच बशीच्या फाटल्या टायरा पोंदा गेली. बसीच्या ड्रायव्हराक धरलो. बीजेपीच्या गोंयांत 4 लाख मेंबर. कॅबिनेटांत इम्पोर्टेड मंत्री कित्याक? आपाचो प्रस्न. दामो म्हणटा बीजेपीच्या कचेरेंत घुसखोरी केली म्हूण ट्वीट. मर्यादेंत रावन आंदोलनां करात. दोगा मुखेल पदाधिकाऱ्यांच्यो सयो नासतना रोहन गांवस देसायाचें नॉमिनेशन बीसीसीआयच्या वेंचणूक अधिकाऱ्यान मानून घेतलें. जीसीएच्या हायकोर्टांत आव्हान.